हॅलो, गुड इवनिंग सगळ्यांक देव बरी सांज दिव। आज आमचे सगळे नॉर्थ एंड साऊथ गोवा टॅक्सी युनियनाचे सगळे मेंबर्स आज आमी हांगा येयल्ले आसा। हे येयल्ले आसा एक गोष्ट आसा आनी तेज्यानी वायट गोष्ट जी काल घडल्या पळय, जो टेरर अटॅक जाला पहलगामाक, तो आमी निश्चित करता असले बॅड काम कोणीच करचे न्हू। आनी आमी सरकारा कडेन मागता की सरकारान हेचेर थोडी सामकी जाता तितली एक्शन घेवन तेचेर कितें तरी करपाचें तांकां। कित्याक असो हल्लो ट्युरिस्टांचेर केल्लो आसा, जे लोक भोंवपाक गेल्ले तेंचेर केल्लो आसा, तेजो आमी निश्चय करता। प्लस तसोच आज सीएमाचो बर्थडे आसा, आमी ताका हॅपी बर्थडे विश करता। ताका एक बरें जीवदान दिवं, व्हडलें लांब जाता तितलो आमच्या भशेन रावन आमच्या वांगडा रावन तेणी काम करून घेवचें। प्लस आमी आयज कारणांक येयले, तेजो मेन कारण आसा की आयज आमी पळयलां थंयसर की फाल्यांच्यान ज्यो पार्किंग रेट्स आसा पळय त्यो वाडपाच्यो आसा खंय। जे पळय आख्खे टॅक्सीकार जे ड्रॉपाक वयता, सो पिकअपाक वयता पळय, तांकां सगळ्यांक हो मोठो त्रास जावपाचो आसा। तेंच्यांनी कितें केलें, पयलीं ज्यो ओल्ड रेटी आसल्यो पळय त्यो पयलीं कमर्शियल व्हेकलांक 80 रुपया आसले अप टू 30 मिनिट्स, ते तेंच्यांनी आतां वाडोवन डायरेक्ट 200 केल्या। म्हणजे हितून इन्क्रीज ऑफ 120 रुपीज। आनी हे पयशे आतां कोणा कडल्यान कलेक्ट करपाचे? गेस्ट काय दिवंक रेडी ना, आदींच पयशे मायज घेता म्हणून बोवाळ जाल्लो आसा। खातीर आमी सरकारा कडेन मागता की हितून तुवें तकली घालची। इवन आमचो दामू सर आसा, दामू बाबा कडेन मागता आमी की तेणी हितून लक्ष घालपाचें। कित्याक इतले पयशे दिवपाक कस्टमरी रेडी जावचना आनी आमी गाडयो ज्यो घेतल्या पळय भाडी मारूंक, त्या भाड्याकारूय आमचे कडेन पयशे दिवचे ना। त्या खातीर म्हाजो एक असो आमचे आख्खे गोंयचे आमी युनियन आतां एक न्यू युनियन आमी फॉर्म केल्लें आसा, नॉर्थ एंड साऊथ गोवा टॅक्सी युनियन। आमची एक सरकारा कडेन हात जोडून मागणी आसा की तेणी हें आसा तें परत रिइन्स्टेट करचें, आसा तीच रेट दवरपाची। आनी GMRाक तेणी सांगपाचें की बाबा तुका जाय तेन्ना वाडोवंक गावचें ना म्हणून। कितें जर वाडोव तें म्हाका दिसता कॅबिंग गेल्लें बरें, जितलें पळय कॅपिंग करतलो न्हू जाल्यार तेन्ना मागीर परत सगळ्या भुरग्यांक घेवन कितें बाबा आसा, कितें वाडोवपाचें आसा, कितें देंवोवपाचें आसा तें तेणी घेवन आमकां पसंत करचें अशें आमी मागता। आयज आमी पळयलां की थंय शिव वॉरियर्स म्हणून युनियन आसा आमचें, तेंच्यांनी आज इनिशिएटीव घेतलेलो की बाबा थंयसर वचून आमी तेंच्यांनी डिस्कशन केलां आनी तेंच्यांनी उलो मारला आमकां सगळ्या आख्ख्या गोंयकारांक, टॅक्सीकारांकूच अशें म्हणिना आख्ख्या गोंयकारांक। कित्याक हे सगळ्यांक प्रायवेट गाडयांकूय आसा हेचेर, सगळ्या गोंयकारांक उलो मारला की फाल्यां जर आमी जर कितें केलें जाल्यार तुमी आमच्या वांगडा आसचें। आमी तांकां उतर दिता आमचें युनियन की फाल्यां जर थंयसर इशू कितें जाता जाल्यार आमी तुमच्या वांगडा सदांच आसतले। आयजूच न्हू, हेच्या फुडें जर कितें इशू जाता जाल्यार आमी तुमच्या वांगडा सदांच आसतले। देव बरें जावं।